I Cyber moment. If you want to see, I'll show you an I Cyber moment. See, this is I Cyber moment. That's Tony. That's Tony. That's a line producer. That's He the helped line us in producer. Goa. जो तुझं माहीत गो तू आर्टिस्ट मुळे मी स्टेजीचे केदो येतो रे तो थारायचा त्यांना Action. तू सादो रे ताचे खातीर तू म्हाका आवडटा. तू स्टाफ न्ही येयलो काय जेबलेचो जेबू कित्या काडे हांव आक्को कावळ्या भाशेन काळो मरे हात काढ बॉस तुझा हांव स्टार असलो आणि स्टारूच उठतलो गिम्मी मनी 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 हालता कित्याक रे सगळं सरप याला कित्याक राइजिंग स्टार से फॉलिंग स्टार की कहानी #शूटिंग स्टार सुपरस्टार आवाज काढतो पडता आवाज Villain. मेले आम्ही तू मेलो हाय साहेबा आई एम रेडी येता दाखवता तुका हाय साहेबा काल पासून हांव लावर बॉय आसलोलो आणि आता किडनॅपर जालो I Cyber, written by you and directed by you. How this Konkani movie came into your mind? I've been in the industry for like 25 years in Bollywood. So every time I used to go home, look at whenever we talk at home, we speak Konkani. पण मागीर तितून अशें जालें की ते मोतीन एवरी टायम आसलोले एक हिंदी फिल्म केली आहे नेटफ्लिक्साक लागून पण अशें दिसलें की ते एक गोवन फिल्म करपाची म्हणजे करूंक जाय तर चिंतालो कितें करूं हाव डू आय मेक इट द वे आय वॉन्ट टू मेक इट मागीर एक आयडिया येयली म्हणल्यार वाय नॉट यूज द लोकल कल्चर लोकल फ्लेवर आनी मागीर एक बरोवंक चालू केलें आनी ते बरयता देन आय लँडेड अप मेकिंग वॉट वी हॅव मेड आय सायबर. What is the interesting part of the movie that people will come to watch? The interesting part, I would say, are the characters in the film. Okay, they are helpless. They are in a situation. It's a situation that is, it's a crazy moment for them because nobody thinks something like this might happen. Okay, so that they fall into a situation and now, just like normal humans, they are normal. So there are so many things that just happened randomly to them that they don't know how to react it immediately. And especially when you have a character who's a bizarre character, who's low on confidence, then it's the worst nightmare for that character. You worked with Remo D'Souza, Yeah. who's a very well-known, and his movies also are blockbusters. How is that influence in this Konkani movie of yours? So I think, when we work in Mumbai, when we work with Remo, so we follow a pre-production format. Okay, so that is what I have used, all my experience that I have worked there, that how we prep. That's the reason we could finish the film in 15 days. Okay, because of the amount of work we've done so far. So I think it was naturally for us because being in the industry, and if we can't deliver in our own mother tongue, so then We have seen Bollywood, we have seen Tollywood, the kind of level of cinema which has reached to attract the attention of Goan viewers. What has Konkani movie or cinema has to deliver? I think the pulse of the audience is what we have to tap because see there are always changing phases. Okay, so there are like cinemas which are there. I would say with a strong message, with different genres. I would say. So what I have tried to, there is a underlayered message which is there. That if you understand it, it's there. But I have presented in a very comic approach to it. Okay, because I'm a huge fan of Rajiv Hirani sir. I've worked with him on PK. I've worked with him on Sanju. So that influence has been a lot on me. So working with Rajiv Hirani sir. So all of that, that why not? We can also do it. It was the whole idea to keep that full flavor. To get the audience to the cinema halls, what is your message? I would say just come with
whatever your worries, whatever tension, you just come home. You'll get a laughter ride. Laugh. It's like a laughing ride. I would say it's like 2 hours of constant, non-stop having fun. There are emotional moments which are there in the film, so it touches your heart because of the character and all that. But it's on and on. It's crazy. It's a crazy movie. All the best of to you. Thank you. Keep Thank you recording. so much. कुठली बाटली कुठली आता तो फुटिंग सांग अरे खोक्या तू भिजूड सुधरवपा ना बाबडो जमनीर पडला काय उबाड्याने सोफाचे घाल्याने नाडी चॅक कर नाडी बेल्ट घाल्या आयस माका फाल्या तुका काटा गिटा देव सांगाटा काम झालं होईस पेलो खेत्याची तांबडी बाराण्या मसालो चाराण्या कोंबडी ही माका नी त्याका Bitur titur, सगळे ना फितूर बारे तोशे सुंदर असलो जाल्यार चतुर लोजे गेल्यार बेंज ना तुझो हांगा कोण ना केन्ना आयलो केन्ना गेलो गावात तुका कोत ना आय सायबा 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 किती दिसला आणि कॉमेडी फिल्म चालला आज तू किती दिसला आहे सिरियस फिल्म म्हणून आमगे डायरेक्टर स्टॅनली बाबा तू रॉंग स्क्रिप्ट दिला आय सायबा Come guys, come. Hanif bhai, आलो. Kevin, come. There's a girl being this one. Come. You will call me. When can I call you? Come guys, come. Jo. Johnson. कैसा क्यों? जो इधर है. Stand up. No, that's okay. Sit. मैं खड़ा नहीं. बोस. मैं जॉनसन के पीछे खड़ा रहा. आप कट जाता ना नहीं. ना ना बस जॉनसन. You want us to take any mic? Yes. You want us to take a mic? Mike. Okay. 1 second. Check. Hi, good afternoon, everyone. I welcome everyone for the premiere of I Saiba. It's हांव कोंकणीन उलयतां. हांव तुमकां सगळ्यांक वेलकम करता ही कोंकणी सिनेमा आमी जी केल्या ताका लागून तुमी आयल्या हांगा. Media, we really thank you a lot for coming in such a big numbers. I will introduce my director first, Stanley Menino DaCosta, who's directed this film. Our producer, Hanif bhai, आमी मोगान तेका हनीफूच म्हणटा आनी आमगे कास्ट थंय आसा आमगे फेर्मीन बाब सेकंड साईश पाणंदीकर हू इज ऑल्सो वन ऑफ द को रायटर्स ऑफ द फिल्म वॉल्टर इज द मेन लीड ऑफ द फिल्म द मोस्ट ब्यूटिफुल वुमन दैट वी हैव इन द फिल्म दैट्स Vedika Karkal and none other than this man needs no introduction, our very own superstar John De Silva, and we have the star in the film, Mr. Kevin DeMello. So we can. And the villain, Aniket Naik. Okay. Oh, villain myself. I am the villain. Thank you. So, एक second. Ani. या मोगाळ भाऊ भयणांनी आय सायबा फिल्माचो रायटर डायरेक्टर स्टॅनली डिकॉस्टा ताणें सगळ्यांक इंट्रोड्यूस केले पूण आपल्याक इंट्रोड्यूस करपाक विसरला. तोवूय डायरेक्टर ह्याच दिसांनी क्रिसमसा रिलीज जालोलें कोंकणी फिल्म आमिजात. तें तुमी भरपूर चोयलोलें, हेंवूय चोया येता. आमिजात फिल्माचो डायरेक्टर अनिकेत नायक. Master heavy jalo introduction. Okay, without wasting time, we have some more cast also. We have Miss Rati Batikar there. We have Fatima ma'am there. Once we're done with this press conference, we have Velani also our actor.
once we're done with this press conference, we'll have all the cast and crew on the stage, and then we'll have pictures together. And now the platform is open for our lovely media. आमकां जें जाय तें विचारात तुमी, तेजी सगळीं उतरां आमी दिवपाक हांगा आयले. थँक्यू. सर हो प्रोजेक्ट आहा पळय कितके दिसांनी कंप्लीट केला तुम्ही हांव स्टॅनली बाबाक हेजें उत्तर दिवपाक लायता. आम्ही फिल्म 15 दिवसांनी कंप्लीट केल्या. ओके. ते तुम्ही सोय आहे आता आणि एन्जॉय करा. What is the genre of the film? त्याचे जॉनर असा कॉमेडी ड्रामा. And what is it based on? Or this movie? ही फिल्म ती स्टोरी म्हणजे बेस्टी एक नटशेलान सांगपाची जाल्यार ही एक स्टोरी असल्या म्हणजे आमचो जो मेन प्रोटॅगनिस्ट आसा हिरो अंडर कॉन्फिडंट बिजूड आसा तो आणि सगळे ताका सपोर्ट करता पण ताका ही इज नॉट एबल टू कम आउट ऑफ हिज ओन. तितून ही इज बीन अ स्टेपनी म्हणजे एक बॅकअप आर्टिस्ट आसा तो फिल्मान आणि तितूनसान तो कसो आपले प्रॉब्लेम सॉल्व करून तो पावता तेजे तो म्हणजे आपले ड्रीम अचीव करून पावता का ना दॅट इज द स्टोरी. ओके. आणि तितून मध्ये खूप कन्फ्युजन किओटिक किडनॅपिंग गॉन रॉंग सगळे इट्स मॅड कॉमेडी. So is it based in Goa? वय वय फुल गोवा मेड इन गोवा. Okay. आणि ओके सिन्स हांगा लायक सगळ्या स्टार कास्टांक सगळ्या टेक्निशियन सगळ्यांनी खूप मेहनत केला इतले दीस आणि खूप आता फायनली आज प्रिमियर आसा 26 तारखेक रिलीज आसा. सो एट दीस मुवमेंट कशें तुमकां एज अ डायरेक्टर रायटर दिसता की आज प्रिमियर आसा आनी 26 म्हणजे फूल तुमची मेहनत आज खंय ना खंय लोकांच्या फुडें. ना म्हाका दिसता की त्यांनी चोय विदाउट देम इट वॉज नॉट पॉसिबल. ऑल ऑफ द एंटायर टीम थिंगा बसल्या मागदरीन आसा म्हणजे म्हजे कॅरेक्टर मागदरीन फातिमा रती मॅम आसा थिंगा. ओके. वी ऑल आर देयर. दे हॅव मेड द फिल्म कम अलाइव. ओके. माझे जॉब कितें आसलें दे मेड माय लायफ इजी बाय जस्ट गिवींग मी वॉट आय वॉन्टेड. आणि दीस डे इज अ स्पेशल डे सगल्यांक लागून म्हणजे म्हाकाच म्हणून ना आमकां सगल्यांक लागून आसा. तितून आय विश एवरी वन दॅट वी डू वंडर्स विथ दीस बिकॉज दीस इज ही एक नई जॉनर आसा आमकां गोंयांत आमी ट्राय केल्या कितें तरी. आय होप यू ऑल एन्जॉय इट. हांव एक ॲड करपा पळयता इफ आय मे अलाव स्टॅनली. सो बेसिकली स्टॅनली डिकोस्टा हो आमचो डायरेक्टर तेजो बॅकग्रावंड पळोवपाक गेले जाल्यार स्टॅनली हॅज वर्कड इन अ लॉट ऑफ बॉलिवूड फिल्म्स एज एन असोसिएट डायरेक्टर. तेगे ABCD 1 ABCD 2 ती सगळी सिरीज जी आसा तेजो असोसिएट डायरेक्टर स्टॅनली आशिल्लो. रेमो डिसोजाचो वन ऑफ द ओल्डेस्ट पिलर्स इन द रेमो डिसोजा टीम द डायरेक्टर कोरियोग्राफर रेमो डिसोजा टीम. एक सगळ्या व्हडली चॅलेंज तेका आशिल्ली ही फिल्म करपाक बिकॉज 15 दिसां ही फिल्म काबार करपाक जाय आशिल्ली आनी ही इज यूज टू शूटिंग फॉर 40, 45, 50, 60 डेज मोर दॅन दॅट. अँड स्केल हिंदीचो आसता तो कितलो व्हडलो आसता आनी गोंयचो आमचो स्केल कसो आसता. पण किपींग दॅट इन मायंड विदाउट इवन कॉम्प्रोमायझींग ऑन सिंगल फ्रेम तेणें ही फिल्म ज्या प्रकारे केला हेजो सगळ्या व्हडलो वालोर वता स्टॅनली बाबा. आनी आय रियली थँक हिम फॉर कमिंग इन डुईंग अ कोंकणी फिल्म बिकॉज वी ऑल आर गोवन. हांव मुंबय रावन काम करता. आमकां सदां दिसता आमच्या गोंयांत जेन्ना एक कोंकणी फिल्म इंडस्ट्री आमची वयर येतली आमकां गोंयांत बॉम्बे आनी वचपाक गरज ना आमी गोंयांत रावतली म्हूण. ती एक गजाल तकलेंत दवरून आमी जाची केल्ली तेन्ना तीच पॉयंट ऑफ व्यू आशिल्लो. आई साहेबा करता आसतनाय हीच पॉयंट ऑफ व्यू आशिल्लो की आमी आमची कोंकणी फिल्म इंडस्ट्री कशी वयर घेवन येवपाची आनी आमी कितें कॉन्ट्रिब्यूट करपाक शकता. मुंबयत काम करून गोंयांत कितें कॉन्ट्रिब्यूट करपाक शकता हो आमचो कॉन्ट्रिब्युशन आसा सद्या तरी. आणि मेन एक ही फिल्म पॉसिबल जावपाची न्ही आमचो प्रोड्युसर आसा हिंगा हनीफ. तो मेन म्हणजे मनीस जो आमच्या फाटल्यान उबो रावलो. आणि सेकंड म्हणजे हांवें रेमोंक जेन्ना ही आयडिया सांगलोली तेन्ना ही जम्प ही सेड लेट्स डू इट. आणि तो एज अ प्रेझेंटर म्हणून येयलो रेमो डिसुजा. ओके. तो आज पावोंक ना हिंगा तेजे डेट्स मेळोंक नाय आमकां. तो येवपाचो आसलेलो 18 आमकां डेट मेळ्ळी पूण आमची डेट पुश जाली आज 23 आमी येयली. सो ही वॉज नॉट फ्री ही कुडंट कम इट. बट या ही सपोर्ट विदाउट दिस सपोर्ट इट वॉज नॉट पॉसिबल. सर इट विल रिलीज आमी कितें केलां जाणा आतां ही फिल्म न्ही इट्स वर्ड ऑफ मावथाचेर आसाय आमी कित्याक आमचे प्रमोशन जे आमी कोत्ताय ते मोस्टली
सोशल नेटवर्काचेरूच आसाय आमी अजून देखून आनी हिंगा थिंगा आतां पोस्टर्स लावपाचे चालू जातले 26 रिलीज जाता तेजे तर आमी सोशल मिडियाचोच सपोर्ट घेयला आनी लोकांनी अजून देखून बरो रिस्पॉन्स दिल्लो आहा तर तितून इट्स वेल एंड गुड. Kevin, you will release on OTT platform also for that? Right now, I'm happy that it's releasing in INOX. So people are going to come and watch on 26 holiday time also, Christmas time, that is a vacation at the holiday. And it's a universal film. All children, parents can come, full family can come and watch. It's a family entertainer. And you all will laugh. स्वतः म्हणटाले की कॉमेडी पिक्चर जावचे. Okay. So एक कॉमेडी पिक्चर सगळ्यांनी enjoy करचे with their family. With their friends, relatives, please come and watch. While doing this film, केन्ना म्हजो रोल सोंपतालो हांव पळयतालो जॉन सराचो दुसऱ्यांचो एक्टींग पळयतालो आनी म्हाका हांसूं येतालें सेटार बसून. सो आय वॉज एन्जॉयींग आफ्टर शूटिंग ऑल्सो. सो वी ऑल हॅड फन अँड थँक्स टू डिरेक्टर स्टॅनली फॉर गिविंग अस सच अ नायस कॉमेडी, मेकिंग सच अ नायस कॉमेडी फिल्म. ते आमचे हनीफ सर से पूछना था मुझे सर, आपको ये कोंकणी फिल्म की आइडिया और आपने एक शायद फर्स्ट फिल्म है आपकी, तो आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा है, आपको कैसा लगा कोंकणी फिल्म करनी चाहिए? Stanley is a friend first and then the rest of the things. So when he told me about this film, so there was no thinking. And being technically the first film, so he was so involved in the film. I could just watch him run. I think today also you also I'm just running only. So it's like one man show completely going on. So yeah, I've seen the movie because I've done the background score also. So I think after Stanley, I'm the one who's seen the movie the most. So I really enjoyed it, like thoroughly enjoyed it. And Konkani, because I think anywhere people from India, Goa is always the heart, you know, like while growing up or whatever. So it's always like coming home. आतां हनीफ बाबान सांगलां आपण स्टॅनली फ्रेंड म्हूण, पूण फ्रेंड आसतो जाल्यार तेजे भाशेन आसतो. कित्याक स्टॅनली बाब गोंयचो, अनिकेत बाब गोंयचे, सगळे गोंयचे आनी तेंगेले बॉलिवूडाक लायफ सेट जालो आहा. तरी पूण थिंगसान ते गोंय येताय आनी कोंकणी फिल्म करताय. आनी हांव जाणा हें फिल्म तेणें जे दिसा स्टार्ट केलोलें, म्हाका स्टोरी आयडियार सांगलोली, ते दिसा सावन आयज पासून तो हें फिल्म घेवन आहा. हांव जाणा आख्खें फिल्म घेवन आहा आनी तेजे मायन्यूटली तो हें करता. वो गोंय जल्मोन भायर सेटल दुसरी स्टेटीन तेंगे लायफ सेटल देखून जाय, ते कोंकणी फिल्म करताय. हें तेंगेलें व्हडपण. आनी हो तेगे फ्रेंड गोंयां जल्मोना, तरूय पूण तेणें कोंकणी फिल्म प्रोड्यूस केलें. हॅट्स ऑफ ए ग्रेट सॅल्यूट. कित्याक कोंकणी फिल्मां प्रोड्यूस करताय तेंकां खबर आहा रिकवरी जायना. आतां ती रिकवरी जावपाक तुमको आहा. ओ आमगे प्रेस कॉन्फरन्स इंटरव्यू जाले उपरांत तुमकां सगळ्यांक पडटलें आय सायबा पिक्चर रिलीज जाता 26 एकू फेवर करे. क्रिसमस सिजन आहाय, आमी पयशे मोडटायच, थोडे पयशे मोड, फॅमिली सांगता हें फिल्म चोयाय. आनी आमगेली कोंकणी सिनेमा सावथा पळय मातशी वयर वयताय न्हू, आमगेली थिंग पावपा एक चान्स दिया. कित्याक तेणें पळय मिन्नत केल्या न्हू, तेणें फाटल्या आहा तेणें आमी जाल्या टायमार ती मिनत जायना, हांव गोवणेन पडपा जातालो म्हणजे हितू मिनत मायनटली ना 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 ना. आनी हांव जाणा हें पिक्चर तेणें शुटींग काबार जाल उपरांत तो हें पिक्चरूच घेना. सो हितू मोग दिन हें कोंकणी पिक्चर केलें तेणें आनी डिफरंट केलें तेणें. सो तेका दाखोवपा जाय गोंयांत हे जमनीचेर जल्मलोले गोंयकार पुतां कडेन कित तरी जें दुसरी फिल्मान जाता तें कोण दाखोवपा जाता. पूण फकत तुमी सपोर्ट करूंक जायो. कित्याक हे जे सगळे ह्या फिल्मान आहाय ते तुमगेले गोंयचे. हें गोंय तुमगेलें, कोंकणी भास तुमगेली, आय सायबा फिल्मूय तुमगेलें. lead actor, what do you have to say? How was your experience? हांव भिजूड म्हणल्यार म्हज्या कॅरेक्टराचें नांव जो भिजूड आसा आनी म्हाका तेचें एक सपन आसा की स्टेजीचेर परफॉर्म करपाचें. आनी हांवें देखून जेन्ना म्हाका रियलायज जालें की एक्टर जातलो म्हणजे जावचें आहा तेन्ना पासून एक सपन पळयलेलें की एक तरी फिल्म म्हजी थिएटरान रिलीज जावची. हांवें बॉलिवूड ॲड्स केल्यो, मागीर शॉर्ट फिल्म्स केली, म्युजीक विडियोज केले, फिल्म्स केली,
पूण फिल्म म्हाजी केन्ना रिलीज जावंक ना अजून तागत. आनी म्हाका अशें बरें दिसता की इतले सगळे करून देखून पयली फिल्म म्हाजी जी थिएटरान रिलीज जाता ती म्हजी कोंकणी फिल्म. ताका लागून देवाक हांव आर्गां दिता पयली. आनी हां बस की आतां पळोवया मागीर हांव देखून एक्सायटेड आसा. हांवें फिल्म शूट केली पूण अजून कांय पळोवंक ना. स्टॅन सराक हांव सांगतलो की म्हाका दाखय पूण म्हणूंक लागलो की स्क्रिनाचेर पळय. तर आतां हांव देखून पळयता मातसो नर्वस आसा. ज्योचे कॅरेक्टर जशे तुमी आतां पळयतले तेच भाशेन रियल लायफान देखून हांव मातसो तसोच आसा. पूण ज्योच्या लायफान सिच्युएशन डिफरंट आसा आनी ती सिच्युएशन्स ज्यो कसो रिएक्ट करतलो ते मातशें म्हाका डिफिकल्ट आसलें. नाजाल्यार ज्यो आनी म्हाज्यात कांय चड डिफरन्स ना आसा. What about her? Hi, I'm Vedika Karkal and I'm Joe's Amrita. You all will watch in a few minutes. I would just like to say that I think destiny has its way, and Stan sir got me in on this ride, this crazy ride here, and it's just been amazing acting with these Goan stars, and we've been together like a family, and we've all put in our everything here, and we just have one dream, and that is to bring the Goan cinema on the bigger screen, and you will be watching it here today. Yeah. Thank you. तुम्ही लेटेस्ट आता तुमच्या सोशल मीडियाचेर एक बरो एक इन्स्पिरेशनल व्हिडिओ घालिल्लो जंय तुम्ही तुमची एक्टराची जर्नी सांगतात. सो ती जर्नी फ्रॉम जेन्च्यान तुम्ही सुरवात केली ती आय साहेबा मेरेन तुमच्या एज अ एक्टर कितें चेंजीस जाले आनी ऑडियन्सांक कितें पळोवपाक मेळटलें डिफरंट? एज अ एक्टर म्हणल्यार की हांवें पयलें थिएटर केलें, मागीर सगळी जर्नी तुमी रिलाचेर पयली आसतली. पूण सदांच एक प्रत्येक एक्टराचें एक सपन आसता की व्हडल्या स्क्रिनीर उलट टेलिव्हिजन केलें, एक्ट्स केले तेतून आनी व्हडल्या स्क्रिनीन डिफरंट आसता. आनी तशी थिएटरान एक्टींग डिफरंट आसता, फिल्मान एक्टींग डिफरंट आसता. आनी हांवें जी इंस्टाग्रामाचेर आतां पर्यंत जी तुमी म्हणटा ते रिल्स आनी केले ते सगळे मातशे ओवर द टॉप आसले. आनी हेतून म्हाका एक स्टॅन सरान एक चान्स दिलो की डिफरंट कॅरेक्टर करूं आनी तितून मातशें रियल एक्टींग करूंक जाय. म्हणल्यार सिच्युएशन जी आहा ती सिच्युएशन तुमी पळयल्या उपरांत तुमकां कळटलें की रियल लायफान हांवें केन्ना फेस करूंक ना. आनी ती फेस म्हणल्यार की कितें जाता म्हज्या हातांतून, जशें स्टॅन सर म्हणटा की किडनॅपिंग एंड ऑल, तशें हांवें केन्ना किडनॅपिंग बी करूंक ना न्हू. ती सिच्युएशन फेस करूंक मातशें म्हाका चॅलेंज आसलें. म्हाका थापटायला ते कितें हां थापटायला ते देखून चॅलेंज आसलें बिकॉज हांवें अजून कोणाचेर केन्ना कोणाक थापटावंक ना आसा. सो तो म्हणपाक लागलो जेन्ना आमी एक सीन आहा तेतून पळयतले तुमी स्लॅप करता तेका, तर हांवें थिएटरा भाशेन एक्टींग केली. तो म्हणटा ना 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 रियल मार. हांवें म्हणलें शुअर मरे. तो म्हणटा हय शुअर रियल मार. हांवें एक मारलें, 2 मारली, 3 मारली, 4 मारली म्हाका दिसता. मागीर म्हाका मजा येवंक लागली. म्हाका दिसता स्टॅन बाबाक जाय आशिल्लें म्हाका थापटा पडूं म्हण स्टॅन बाबानी एक टेक केला. You said you completed the shooting in 15 days. You know, these are all big names of the Konkani film industry. What was the challenge of getting everything done within 15 days? I think they were. Hello. Yeah. I think they were good students. so no worries, nothing. Everything was smooth for me. There were no hiccups. Never. I don't think so there were any hiccups because the production was smooth. Everything was smooth. Yeah, we had to just only take care of one big star was John sir. So John sir's dates always clash because he is busy. He is busy 365. If there are any more days, I think so. He does double that way. Yeah. So we actually scheduled our premiere also as per John sir's date. He was not available second half, so we said okay, let's do the premiere in the afternoon. Yeah, he was not there on the 18th, so we came on the 23rd. So I had to cancel Remo's date, and we adjusted his date. स्टॅनली बाब, अनिकेत बाब, चड आनी चड देव बरें करूं. थँक्यू सो मच. आनी एक फाटी बाब, आनीक बाबा थँक्यू. फेरमिना हें आख्खी टीम हिंग देखून चोवपा आयसवाल्यार बड्डेचे दिश्टी पडटले. ना पण इंटरेस्टिंग. आनी दोग जाण आमचे मेन पिलर आसा
साईश पाणंदीकर सर आणि फेरमीन बाब हांव एक्चुअली इंटरेस्टिंग उतरां फेरमीन बाब बी दितलो. ही विल शेअर हिज एक्सपिरियन्स ऑफ शूटिंग विथ मी नो एज अ को एक्टर. हांव म्हागे पार्टनर आहा फिल्मांत. तर सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा तुमी आयज येयली म्हणून. कित्याक हांवें 40 पिक्चरान काम केल्या. हिंदी, मराठी, इंग्लीश, तेलुगू, कन्नड, फ्रेंच केल्या, हॉलिवूड केल्या. सो कॉमेडी केन्ना करून 90 डिफरंट रोल केले. आनी फर्स्ट टायम म्हाका चान्स मेळ्ळो. प्रोजेक्टान सांगलें जाली की आहा एक करपाक. सो म्हणजे एक चान्स मेळ्ळा. सगळे रोल केल्या पूण कॉमेडी करूंक ना. आनी फर्स्ट टायम इन माय लायफ हांवें म्हणलें कॉमेडी करुया बिकॉज आय लव डुईंग कॉमेडी. कित्याक कॉमेडी यू कॅन क्रिएट युअर ओन लॉट ऑफ एक्सप्रेशन आनी ते. आनी आय हॅड अ टफ टायम विथ अनिकेत. अनिकेत इज अ डायरेक्टर. कॅमेरा फाटल्यान सांगूंक जाता पूण इन फ्रंट ऑफ कॅमेरा इज व्हेरी डिफिकल्ट. ओन्ली एक्टर्स कॅन डू. टफ टाइम म्हणल्यार बरो भशेन सांग. मागे एक्टिंगा दुकान स्टार्ट जावचे पयलीं बंद करची. देन वी हॅड अंडरस्टँडींग आनी आमी एकामेकाक करून मागीर वी मूव द कॅरेक्टर टुगेदर. हय मरे सारकें. ओके. And I wish all the best, Delhi, and everyone, all the cast. कित्याक हे जेन्ना 5 पोटां एकठांय येता तेन्ना एक मूड जाता. आनी आयज ही मूड कोणाचेर मारली जाल्यार आयज सायबा म्हणूंक जाता. कोले ही आमी सगळीं एकठांय आमची मूड जालेली आहा. आतां लोकांनी ते पिक्चर पळोवन आयज सायबा म्हणूंक जाय. पूण आयज सायबा आमी केन्ना म्हणटा कितें जालें म्हणटकच आयज सायबा. दुसरो म्हणटा कितें जालें रे आयज सायबा तुका सांगपाचें. सो हें उतर कॉमन आहा. तर एक तुमी पिक्चर पळोवपाचें आनी कोणाक विचारलें जाल्यार कशें आहा पिक्चर रे आयज सायबा वचोन पळय रे म्हणपाचें. कळ्ळें. ही तुमी मॅसेज धरता सगळ्यांक. आज चड देव बरें करूं. सगळ्याक बरी दनपार हांव घेता. आनी खरें म्हणल्यार खूब वर्सां पयलीं ही स्क्रिप्ट आयिल्ली आनी अनिकेतनूच म्हाका इंट्रोड्यूस केल्ली. आनी तेन्ना म्हाका खबर नाशिल्ली हे स्क्रिप्टी फाटल्यान कोण आसा, कोणाचो हात आसा, कोणाची स्क्रिप्ट. आनी वी जस्ट डिस्कस आनी जालें. आनी मागीर आमी तें विसरलें. म्हाका दिसता 2017. आनी ताजे उपरांत जेन्ना ह्या स्क्रिप्टा फाटल्यान जो मनीस आहा तो मेळ्ळो आनी ताजें सपन हांवें पळयलें. आनी खरेंच वालोर. कित्याक ही स्क्रिप्ट बाजारांत जर घाल्ली ताणें जाल्यार खंयच्याय पॉप्युलर लँग्वेजीक जी पॉप्युलर लँग्वेज आहा कमर्शियल लँग्वेज जाका आमी हिंदी म्हणटा, मराठी म्हणटा किंवा सावथ सायडींतली जाल्यार फाट उबारून उरतली आशिल्ली. ताका जाय ते पयशे मेळून. कित्याक तो ट्रेंड चलता आजकाल. पूण ताजो एक ध्येय आशिल्लो की ही फिल्म म्हाका म्हज्या माय भाशेन करपाक जाय. आनी दॅट इज ऑल वॉट हीज डेडिकेशन इज. आनी दुसरी गजाल हो स्वाभिमान जालो. आनी दुसरी गजाल म्हणटी ज्या बजेटान ताणें हे सिनेमा केला आनी इतलो कंट्रोल दवरून केला की हे गिनीसवाल्यांक आपोवन गिनीस बूक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्डाक आपोवन सांगपा जाय की ह्या बजेटान जो तुमी आतां सिनेमा पळयतले तो ह्या बजेटान जालो तुमकां अजाप दिसतलें. इतलो ताजो. आनी दुसरी म्हणल्यार पाशियेंस. ह्या डिरेक्टराचें पाशियेंस हांवें आज मेरेन खूब कमी मनशांक पळयलां. आनी ज्या मनशाक पळयलां ते अशे हिमालयाचेर बी वचून योग करपी किंवा ध्यान करपी असल्याच लोकांक पाशियेंस आसता हें हांव आयकून जाणा आशिल्लो. पूण ह्या मनशाक जेन्ना हांवें सेटाचेर पळयलो खूब डिफिकल्टी आयल्यो. ताणें सहज सांगलें 15 दिसांक सिनेमा केलो म्हणून. ह्या 15 दिसां भितर ज्यो गोंयांत आमकां अश्यो डिफिकल्टी आयल्यो आनी त्यो डिफिकल्टी कश्यो कॉम्प्रमायज करनासतना ताजेर मात करून कसलेच आमी ताका पळय एज अ आर्टिस्ट म्हणून इतलो त्रास दिला तो त्रास आमचो सोसून घेवन एक खरेंच असो सिनेमा तुमकां आतां पळोवपाक मेळटलो की म्हाकाय म्हज्या जेन्ना हांव बायोडेटा किंवा म्हजो एक हें आसतलो जावं फाल्यां जर हांव बायोडेटा बरयतलो म्हगेलो बायोग्राफी तातूंत ह्या सिनेमाचो उल्लेख जरूर आसतलो. इतलो बरो काम करपाचें डिसिप्लीन दृश्टीन आनी स्पीड. आनी ज्या स्पिडीन हो सिनेमा जाला ताजे खातीर आनीक म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ले बद्दल स्टॅनली बाब देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. सो बेसिकली आमी मुंबय जेन्ना काम करता सो स्टॅनली बाबालो फ्रेंड आनी जो स्टॅनली बाब तेजे वांगडा काम केला गोंया मुंबय रेमो डिसोजाक सगळे रेमो सर म्हणटा. मुंबयक आनी बॉलिवूडा कडेन जेन्ना मुंबय आनी बॉलिवूडा कडेन समज रेमो सर आसा आमच्या गोंया कडेन आमचे फुडें स्टॅनली सर आसा.
हो एक एकूण एक इव्हेंट जाला जो स्टेटाचेर सगळे ताका स्टॅनली सर म्हणटा. सो बॉलिवूडा कडेन अगर रेमो सर आसा, आमच्या फुड्या गोंया स्टॅनली सर आसा. आनी एक गजाल हांव नेहमी म्हणटा, तुमगे आनी कितें क्वेश्चन आसा? इज देयर एनी क्वेश्चन? स्टॅनली सर ते आई साहेबा कित्याक ना? आई साहेबा कित्याक जाणा, कितें जे सिट्युएशन आसा न्ही, फिल्मान सिट्युएशन जाता ते सिट्युएशन अशें आसा न्ही, कितें ते आमच्या हातीन नाही. आनी एक आमी घरा कडेन आयकला आहे, म्हाजी मम्मी आसा, डॅडी आसाय थिंगा, म्हाजी भयण भाव, कितें जाता केन्ना आई साहेबा येता ते तकलेन बसलेले आई साहेबा. ओके, तर म्हाका अशें दिसलें कितें दिस इज द रायट स्क्रिप्ट टू नेम इट आई साहेबा बिकॉज ऑफ द स्टोरी, द सिट्युएशन. जेन्ना तुमी चोयतले तेन्ना तुमकां कळटलें कितें एवरी सिट्युएशन इज आई साहेबा, एवरी डिफरंट एक्सप्रेशन इन आई साहेबा. एक अशें आई साहेबा खाली ना आसा, आई साहेबा अशें वेरियस डिफरंट हितून आसा. सो इट्स एन एक्सप्रेशन. Any more questions we have? Okay. Before we leave and before we end this press conference, I would म्हाका एक कितें सांगपा जाय. हांव एवरी टायम म्हणटा की गोंयकारांनी जितले गोंयकार वचून कोंकणी सिनेमा पळयतले तितलो फायदो गोंयच्या एका प्रोड्युसराचो जातलो. आनी जेन्ना एका प्रोड्युसराचो फायदो जाता तेन्ना वी कॅन गिव बर्थ टू मोर गोवन प्रोड्युसर्स. तर हांव एकच म्हणटा, जेन्ना मरेन आमचे गोंयचे ऑडियन्स थिएटरान वचून सिनेमा पळयनात तेन्ना मरेन आनी प्रोड्युसर्स गोंया जन्मान जावपाना. सो हांव सगळ्या फुडें मागता की तुमी प्लीज ही फिल्म पळयात, हेजी लोकांक वचून हेजे बद्दल सांगात. आमचे फुडें सद्या 3च थिएटर आसा, आमी 3य आयनॉक्सान रिलीज करता, पर्वरीम, पणजी आनी मारगांव. बाकी सिंगल स्क्रीन्स अनफॉर्च्युनेटली आमचे फुड्यान ना. हेजो रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? हेजो जबाबदार कोण जबाबदार हेका लागून? हेका जबाबदार कोण थिएटर ओनर ना डिस्ट्रिब्युटर ना, हेका जबाबदार आमी ऑडियन्सीस आसात. हे मातशी सगळे ऑडियन्सांनी वी हॅव टू टेक अ नोट ऑफ दीस. समज आमचे फुडें ऑडियन्स आशिल्ली तर आयज आमी धुरंधर आनी अवतार आनी व्हडली फिल्मां जी थिएटरां हावसफूल चल्ला, आमी डॉमिनेट जावची नाशिल्ली. ही आमी एक इनिशिएटीव घेतला कोंकणी फिल्म करपाची. आनी हेचे उपरांत खंयचीही कोंकणी फिल्म गोंयांत तरी डॉमिनेट जावची न्ही, हेजी जबाबदारी आमी एकूणय गोंयकारांनी घेवपा जाय अशें म्हाका दिसता. तुमी प्लीज हो न्यूज आनी हो वर्ड मुखार लोकांक सांगा आनी फिल्म पळयात. देव बरें करूं. थँक्यू. बिफोर वी कॉल इट ऑफ, आय वूड लायक टू कॉल रती वाटेकर मॅम ऑन स्टेज अँड फातिमा मॅम ऑन स्टेज. Yeah. Ladies and gentlemen, we have the super duper star of our film, Miss Fatima ma'am, who's here. I would like the most senior actor in the crew that we have, but yet young by heart. She's still what, 21? Okay, I would ask her to say a few words. What's the time now? Good afternoon, I'll say. Fatima, I'm sorry. You want to sit? No, I'll stand. Thank you. I'm a theatre artist. This journey of ours was very, very, very wonderful and beautiful. I enjoyed every moment of it. And you want to stand about. Sir, Gale, this is not a good shot? No, one more. Oh God, I used to sing. Please come. Yeah. Because Come in. Initially, by the grace of God, I'm a one-take artist. But this director of mine took 10 takes, 12 takes, go one more. I said, why one more? I'm not happy. Oh my God. It was a tough journey, but I enjoyed it. It was very cooperative, very loving. It was a beautiful film. And all my life, I've acted on stage, the past nearly 60 years, I think so. And I did villain role, heroine role, very bad daughter-in-law, very bad mother-in-law. But here, first time in my life, I did comedy and I enjoyed it. So big hand for all of us here. Thank you. Thank you. And thank you, Sandy, so much for making me do what I did today. I enjoyed. And this guy here, this villain, who kidnaps me, and I tell him, oh, sorry.
Ai Saiba. Ai Saiba. This is I Saiba moment. This is. Thank you so much for listening to me, and I enjoyed every part of it. Every moment of it, I enjoyed myself. Thank you, Stanley. Thank you. I would like Rati ma'am to speak a few words about it. Sorry. Good afternoon. म्हाका जेन्ना प्रोजेक्टान फोन केलो तेन्ना आय वॉज अ लिटल एप्रिहेन्सीव बट आय वॉन्टेड टू डू इट. हांवें सद्दां एक रोल केले आवयचे म्हणटात ते अशे सॉफ्ट सोबर आनी सामकी अशी म्हणजे टिपिकल मदर. बट दिस वॉज अ टोटली डिफरंट कॅरेक्टर. आय डोंट नो इफ स्टॅनली सर वॉज कन्विन्स्ड that I could play the character well. But then yes, thank you for this opportunity. And really it was so wonderful on set. And I enjoyed every moment. It was no tension at all. कितेंय जालें जाल्यार तो फक्त सांगतालो हे मातशें चेंज कर, मातशें ट्राय कर. And yes, that was really a golden opportunity. I want to see myself on the big screen. And I really want Goans, people outside Goa also to watch this movie and support Konkani cinema as everyone here wants us to. Thank you so much. I think we've covered all generation with Rati ma'am while shooting this film because she's playing one of the Gen Zs in the film. Okay, any more questions before we start the premiere? None? Alright, so thank you so much. Take a photo. Yeah, we'll do the picture. So I thank, okay, let me, Jamshad, तूं मातशें वोट ऑफ थँक म्हणल्यार बरें उलयतलो. पयलीं सुवाते तुमकां सगल्या मिडियाक काळजा कॉलायसान बाबी स्टॅनली आख्खे टिमी वतीन देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जेन्ना जेन्ना कोंकणी फिल्म करताय तेन्ना तेन्ना तुमी सपोर्ट केला. देव बरें करूं हो सपोर्ट फुडाराकूय दाखयात आनी सदां कोंकणी फिल्मां सपोर्ट करात. आमगेली कोंकणी फिल्मां सावता भाशेन व्हर या रे वयली. सो लोकांनी चोवपाक जाय. ओके आतां आनी जशें आमी आमची फिल्मां सपोर्ट करा म्हणटा ह्या विकाक 2 कोंकणी फिल्म रिलीज जाले ह्या म्हयन्यान. आतां एक लास्ट ह्या फ्रायडे 19 तारखेक क्लॉडिया रिलीज जाल्ली. जशें तुमी आमकां सपोर्ट करपा आसात तशेंच क्लॉडिया सद्या थिएटरान चल्ला. ती कोंकणी फिल्म आमची म्हणून तुमी सगळ्यांनी वचून ती फिल्म पळयात आनी देव बरें करूं. लेट्स सेलिब्रेट द 75th year of Konkani cinema with a houseful theatre. Thank you. Can we just have one pictures together, guys? Stand. Come. Video चल रहा है, record चल रहा है. Are we recording? Yeah. All of us together. One, Ai Saiba. 1, 2, 3. Ai Saiba. येता दाखयता तुका. Ai Saiba.